नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. धर्मरक्षण आनी सेवाभाव ह्या दोन तत्वांचेरूच देशाची प्रगती जावं येता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज गोकर्ण पर्तगाळ हांगा उलयतना सांगलां. गोंय एक आध्यात्मीक पर्यटन केंद्र करतले आनी पर्तगाळची मठवास्तू मुखेल आकर्शण आसतलें अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. 56व्या भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव इफ्फीचो समारोप सुवाळो आयज ताळगांवां श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमांत सुरू आसा आनी 20 मीटर स्थलांतरणाची मुजत आयज शुक्रारा मेरेन आशिल्ली. फाल्यां सावन कारवाय सुरू जातली अशी माहिती वीज खात्यान दिल्या. पुराय खबरो. धर्मरक्षण आनी सेवाभाव ह्या दोन तत्वांचेरूच देशाची प्रगती जावं येता आनी अशा प्रगती भितर मठाची व्हड परंपरा आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हटलां. गोकर्ण पर्तगाळ हांगा आयज तांच्या हस्तुकीं 77 फूट लांबायेच्या रामाच्या मुर्तीचें लोकार्पण जालें. ते उपरांत जाल्ले भौशीक सभेंत ते उलयताले. गोकर्ण पर्तगाळ जिवोत्तम मठाक 550 वर्सां पुराय जाल्ल्यान 10 दिसांचो सुवाळो घडोवन हाडला. ताचो आयज दुसरो दीस आसलो. राममुर्तीचे उक्तावणाचो आयज मुखेल सुवाळो जालो. गोंयाचेर वेगवेगळीं आक्रमणां जालीं, मात गोंयची संस्कृताय इबाडपाक ही आक्रमणां यश येवंक ना. ताचे फाटल्यान पर्तगाळ मठान केल्ल्या वावराचो व्हड वांटो आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार म्हटलां. भारत का रास्ता एकता से होकर जाता है. जब समाज जुड़ता है, जब हर क्षेत्र हर वर्ग एक साथ खड़ा होता है, तभी राष्ट्र बड़ी छलांग लगाता है. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाली जीवोत्तम मठ का प्रमुख ध्येय लोगों को जोड़ना, मन को जोड़ना, परंपरा और आधुनिकता के बीच सेतु बनना. इसलिए विकसित भारत की यात्रा में ये मठ एक प्रमुख प्रेरणा केंद्र की भूमिका में भी है. ह्या सुवाळ्याक गोंयचे राज्यपाल पुशापती अशोक गजपती राजू, खासदार श्रीपाद नाईक, मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत, खेळां आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकर, पर्तगाळ मठाचे मठाधिपती विद्याधीश तीर्थस्वामी आनी मठाच्या समितीचे अध्यक्ष श्रीनिवास तेंपो हाजीर आशिल्ले. गोंय एक आध्यात्मीक पर्यटन केंद्र करतले आनी पर्तगाळी मठवास्तू ही तातूंतली मुखेल आकर्शण आसतलें अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलां. तांणी मुखार म्हटलां की 550 वर्सां कुशावतीच्या नदीचेर स्थापन जाल्ले मठसंस्था आज आमी पळयता. माधवाचार्यान मांडिल्ल्या दैवत्व तत्वज्ञानाचेर श्रद्धा आणि भक्ती आशिल्ली. याच परंपरेच्या लेगीत तितक्याच उर्बेत कार्य करीत आसा. गोंयच्या भुंयेचेर 550 वर्सां हिंदू धर्माचे सनातन कार्य ही मठसंस्था परंपरा करीत आयिल्ली आसा. आमकां सगळ्या जाणांक खबर आसा गोंयचेर मुखेलपणान 7 राजवटींनी राज्य केलें. भोज, कदंब, चालुक्य, राष्ट्रकूट, विजयनगर साम्राज्य, बहुमानी सुलतान, बिजापूरचे सुलतान आणि अयोध्या ते पर्तगाळ मठ माननाधिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी. धर्मरक्षणाचे आणि राष्ट्र रक्षणाचे काम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या कडल्यान जाता ते खातीर ते धर्मपुत्र आसात अशें मठाधिपती विद्याधीश तीर्थस्वामी हांणी म्हटलां. पणजे सुरू आशिल्ल्या 56व्या भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव इफ्फीचो समारोप सुवाळो आयज ताळगांवां श्यामाप्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियमांत सुरू आसा. ह्या कार्यावळीक माहिती आनी प्रसारण राज्यमंत्री डॉक्टर एल मुरुगन, महोत्सवाचे संचालक शेखर कपूर, मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी हेर मानेस्त हाजीर आसात. ह्या वर्साच्या महोत्सवान 81 देशांतले 240 परस चड चित्रपट प्रदर्शीत जाले. जातूंत जपान हो फोकस देश, स्पेन हो भागीदार देश आनी ऑस्ट्रेलिया हो स्पॉटलायट देश आशिल्लो. ह्या सुवाळ्यान प्रतिश्ठीत गोल्डन पिकॉक पुरस्कार, सिल्वर पिकॉक पुरस्कार आनी ICFT युनेस्को गांधी पदक प्रदान करतात. सध्या सुरू आशिल्ल्या कार्यावळींत वेगवेगळ्या पंगडां वरवीं नृत्य सादरीकरण सुरू आसा. तशेंच आतां मेरेन इफ्फी विशीं मान्यवरांची आपली मतां उक्तायल्यात. Thank you very much. It's indeed been the most memorable film festival. All of you would agree with this. And qualitatively, quantitatively, festival which had wonderful films being played out. The film bazaar, the base film bazaar, bringing in the record investments and buying and selling. At the same time, first time we have the AI hackathon, the creative minds of tomorrow, bringing in close to 125 participants. All goes with the vision of our Honorable Prime Minister, who during the World Audio Visual and Entertainment Summit said, "This is the dawn of
orange economy. And truly, International Festival this year has been a step in that direction. It will not just provide opportunities to our creators, but at the same time, it will also take the Indian flag to the entire world. So very happy, thanks to Government of Goa, people of Goa, each one of us who've worked hard to bring this festival to life. Thank you. गोंय विधानसभेचे सभापती श्री गणेश गांवकर हांणी हालींच बार्बाडोसांतल्या ब्रिज टावन हांगा जाल्ल्या 68व्या राष्ट्रकुळ संसदीय परिशदेंत भाग घेतलो. द कॉमनवेल्थ द ग्लोबल पार्टनर ह्या विशयाचेर आयोजीत ह्या संवसारीक परिशदेंत आधुनीक आव्हानांचेर चर्चा करपाक आनी लोकशाय संस्था मजबूत करपाचे मार्ग सोदपा खातीर वांगडी राष्ट्रांचे संसदीय फुडारी तज्ञ आनी प्रतिनिधी एकठांय आयिल्ले. सभापती श्री गांवकर हांणी राष्ट्रकुळ संसदीय परिशदेंतल्या चर्चे विशीं म्हायती दितना जाल्ली चर्चा वेव्हारीक दूरदृश्टी आशिल्ली, गैर राजकीय लोककेंद्रीत आनी प्रादेशीक गरजांक अनुकूल अशा पद्दतीन प्रशासन सुदारपाचेर केंद्रीत आशिल्ली. चर्चेन विशय गोवा खातीर उपेगी आनी भौशीक सेवा वितरण आनी कायदेशीर वेव्हारांत सुदारणा घडोवन हाडपाक उपेगी थारपाक शकता. परिशदेंत वांटेकार जाल्ल्या प्रतिनिधींनी मजबूत संस्था ही विश्वासार्ह प्रशासनाची बुन्याद आशिल्ल्याचें मत मांडलें. कामाची मोलावणी, सदस्यां खातीर सुदारीत मजत वेवस्था, नवनिर्वाचित प्रतिनिधी खातीर दर्जेदार प्रशिक्षण सुविधा ह्या सारक्या धोरणांचेर चर्चा केली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भाई, अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई, खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। नेक्स्ट जेन जीएसटी, बेटर एंड सिंपलर। अडचणीच्या सुवातेवेर वीज मीटर काडून ते सोयीच्या सुवातेर हाडपाच्या नोटीसीन फकत 35% वीज गिरायकांची प्रतिसाद दिला. नोटीशे प्रमाण स्थलांतरणाची मुजत आयज शुक्रारा सोंपिल्ल्यान फाल्यां शेनवार सावन कारवाय सुरू जातली अशी माहिती वीज खात्याचे अधीक्षक अभियंते मयूर हेदे हांणी दिली. अडचणीच्या सुवातेर 38,000 घरगुती वीज मीटर आशिल्ल्याची माहिती खात्यांकडेन आसा. हाचे मदले 12,000 मिटरांचे स्थलांतरण जालां. जे कोणें स्थलांतरण करूंक ना तांची वीज जोडणी तोडपाची कारवाय सुरू आसतली अशें अधीक्षक अभियंते मयूर हेदे हांणी सांगलें. मिटराचें स्थलांतरण करपा खातीर 6 म्हयन्यांची मुजत आयज 28 नोव्हेंबराक सोंपता. त्या विभागाचे अभियंते नोटीशी प्रमाण कारवाय सुरू करतले अशी माहिती अधीक्षक हेदे हांणी दिल्या. दुरुस्ती कामा खातीर बोरी पूल शेनवारा 29 नोव्हेंबराक सकाळी 8 ते आयतारा 30 नोव्हेंबराक दिसा सकाळी 8 वरां मेरेन फोंडे वटेनच्यान अवजड वाहनां खातीर बंद आसतलो. तशेंच शेनवारा 6 डिसेंबरा दिसा सकाळी 8 ते आयतारा 7 डिसेंबर दिसा सकाळी 8 वरां मेरेन मडगांवां वटेनच्या बोरी पूल अवजड वाहनां खातीर बंद आसतलो. पूल बंद काळांत फोंडा मडगांव आनी मडगांव फोंडा मार्गावयली येरादारी उपलब्ध मार्गान वळोवपान येतली. माहिती आनी प्रसिद्धी खात्याचे ज्येष्ठ फोटोग्राफर सिल्वेस्टर इस्तिबेरो हांकां सेवानिवृत्ती निमतान खात्याच्या कर्मचाऱ्यांनी आयज निरोप दिलो. सिल्वेस्टर इस्तिबेरो हांणी माहिती आनी प्रसिद्धी खात्यांत 37 वर्सां सेवा दिली. माहिती आनी प्रसिद्धी खात्यांत ब्रॉमायड प्रिंटर ते ज्येष्ठ फोटोग्राफर म्हूण सेवा दितना तांणी 3 सेंट फ्रांसीस झेवियर प्रदर्शनां, लुसोफोनिया सर्त, ब्रिक्स अशा म्हत्वाच्या कार्यावळींचें छायाचित्रण केलां. खेळ. हळदोळचे आदले आमदार ग्लेन टिकलो हांची गोवा फुटबॉल विकास परिशदेच्या अध्यक्षपदार नेमणूक जाल्या. परिशदेच्या कार्यकारिणी वांगड्यां मदीं दिलीप नाईक, शॉन मार्टिन, संदीप नाईक, आलेरियन रॉड्रिग्स, उमर सुटावाली, नितीन गड्डी, सांतान फुर्तादो आनी फ्रांसीस डिसोजा हांचो आस्पाव आसा. श्री टिकलो हे फुटबॉलपटू आसल्यान ते फुटबॉल वाठाराच्या उदरगतीक योगदान दितले अशी अपेक्षा उक्तायली वता. हवामान. पणजे वेधशाळेन दिल्ले म्हायती प्रमाण पणजे चडांत चड तापमान 33 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यान उणें 21 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. मुरगांवां चडांत चड तापमान 34.2 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यान उणें 21.2 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. सध्या राज्यान वातावरण सुकें आसा. सकाळचे धुके पडपाचो अदमास आसा. परतून एक फावट मुखेल खबरो. धर्मरक्षण आनी सेवाभाव ह्या 2 तत्वांचेरूच देशाची प्रगती जावं येता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज गोकर्ण पर्तगाळ हांगा उलयतना सांगलां. गोंय एक आध्यात्मीक पर्यटन केंद्र करतलें आनी पर्तगाळची मठवास्तू मुखेल आकर्शण आसतलें अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. 56व्या भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव म्हळ्यारूच इफ्फीचो समारोप सुवाळो आयज ताळगांवां श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमांत सुरू आसा. आनी
वीज मिटर स्थलांतरणाची मुजत आयज शुक्रारा मेरेन आशिल्ली. फाल्यां सावन कारवाय सुरू जातली अशी माहिती वीज खात्यान दिल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7 जावन 25 मिनटांचेर आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.